सलमान भाई कितें जालें आयज तुमी हांगासर सगळे रस्त्यार रावल्या कितें इशू कितें आहा? देव बरी सांज दिव सगळे गोंयकारांक तुमकां हांव तुमचो सलमान वायस प्रेसिडेंट यूथ विंग आम आदमी पार्टीचो। आयज आमी हांगा रावला कित्याक तर आमी हांगा 2 वर्सां जालीं तुमकां खबर आहा म्हापशेन इलेक्ट्रिकल अंडरग्राउंडचें काम चालू आशिल्लें पूण ते कामा खातीर जे आसा आमचे म्हापशेक खूब इफेक्ट जाल्लो सगळ्या लोकांक खूब त्रासूय जाल्लो। तसोच हो एक रोड जे आसा आमचो हेल्थ सेंटराचे फुडें आसा आनी हो रोड 70 मिटराचो जो लेंथ आसा आख्खो हो अखंड रोड जे आसा तो खणून गेल्लो आनी तेतून सगळी माती आनी फातर सगळे लूज आशिल्ले। कितकेशे शेकड्यांनी लोक हांगा पडले, कितकेशे लोकांक हांगा मार लागलो, लेडीज आशिल्ले तेतून आमचे सिनियर सिटीजन आशिल्ले एवरी डे पडटाले। कितलेदां आमी अथॉरिटीजाक रिक्वेस्ट केले की बाबा हे रोड जे आहा ते प्रायोरिटीचेर आमी करपाचे पूण तशें जालें ना। सो आमी इनिशिएटीव घेतले आमच्या लोकां खातीर, आमचे जे लोक आसा हांगा स्थानीक आसा म्हापशेकार आसा आमचे, तर आमी हांगा इनिशिएटीव घेवन आमी आम आदमी म्हणजे एक कॉमन पीपल ऑफ म्हापसा सर्वसामान्यान येवन आमी कॉन्क्रीट आनी सगळे आमची टीम जी आसा ती लागून हो आख्खो सबंद रोड आमी तयार केलो आनी आख्खो रोड आमी बिल्ड केला आमचे हितून आमचे कॉस्टिंगान आमचे एक्सपेंडिचर हे करून खर्च करून आमी कंप्लीट केलो कित्याक तर आमचे जे लोक आसा तांकां सेफ्टी आमी प्रोवायड करूं शकता। म्हापशेचे लोक हा तेंची सेफ्टी जी आसा ती आमकां प्रायोरिटीचेर आसा म्हणून आख्खो रोड आमी हे केला तुमकां हांव दाखयता। सगळ्यात पयलीं म्हाका सांगा की हो रोड हेचे काम सुरवात केन्ना जाली अंडरग्राउंड केबलिंगाची? सारके 2 वर्सां पयलीं सुरवात जाली कामां। 2 वर्सां पयलीं हय मग अंडरग्राउंड केबलिंग जालें कंप्लीट जाले आनी तेजे भितर काम कितें आशिल्लें जो खणटा जो केबल घालता ताणें ते पुरपाचें सुद्दां ताणें ते केबलाचें काम करून चालू करून ते पयशे सुद्दां घेवन गेलो टेंडराचे हे करून ते पयशे सुद्दां घेवन गेलो पूण भोगले कोणाय रिस्टोर करूंक जाले ते करूंक तशेंच सांडले। आतां जाता कितें हो स्लोप आसा ह्या कारणा खातीर तुजो हे वयता कितें स्लीप जाता तूं कितें ग्रेविटी सुद्दां आसा तूं सकयल फोर्सान जेन्ना येता तूं स्कीड जाता आनी पडटा। कितली तकल्यो फुटला, कितले लोकांक हात पांयांक मार लागला ते सगळें आमी पळयलां थोड्यांनी। अजून रिपेर जावंक ना हो? ना जावंक ना। आमी खूब रिक्वेस्ट केले, वेट केले की बाबा हे काम जातले आमकां बाबा रिलीफ मेळटलो कंप्लीट जातले पूण अशें कांयच जावंक ना। तुम्ही गेले आमदारा मेरेन म्युनिसिपालिटी मेरेन कोणाक तरी ऑथॉरिटी कन्सर्न सांगले PWD बीन? हांगा आमी लास्ट टायम आमचो एक बायट सुद्दां घेतलेलो हे इश्यू आमी उजागर केल्लो हे विशय आमी मांडलेले सुद्दां पूण कितें आसा एज युजल जे आमची जी अथॉरिटीज आसा ती एक ब्लायंड आय जी आसा आमच्या म्हापशेकारां खातीर करता। आतां रिसेंट काम जे आसा हांगा PWDचो पायप ते घालताले PWD 3-4 दीस पयलीं हेंच्यांनी हांगा खणल्या आनी तेजे उपरांत डोंगर केलो तयार। डोंगर आसा ते मातयेचो डोंगर करून दवरला कोणा खातीर म्हणजे म्हापशाचे लोकांचे जे हे आसा सेक्युरिटी ताजे बद्दल काही हे सिरियस ना अशें दिसता म्हाका। तांकां फिलिंग्स ना की बाबा आमचे म्हापशे लोक जे आहा ते तांकां त्रास जातलो पडटले तांकां अनइजी जातले भुरगे आहा गाडयेंचेर यूज जाता हो रोड कंटिन्यूस बिकॉज हो रोड जे आसा कनेक्ट करता तुमकां जनता स्कूल आनी मागीर तेजे वयर तुमकां जेन्ना वचोंक जाय वयल्या सायडीक म्हापशेचे तर तुमकां होच रोड यूज करचो पडटा। कितकेशे लोक हांगा येता हांगासून ट्रॅव्हल करता पास करता हांगासून जाता आनी ते पडटा सुद्दां आनी रातचेय पडला 11, 11:30 सुद्दां आमी आतां त्या टायमार एमर्जन्सी आपातकालीन सर्वीस कोण दितलो हे विशय वय फिलिंग्स जे आसा न्हू ते राजकारण्यांक आमच्या लोकां खातीर आसूंक जाय नाल्यार मतां कित्याक जाय तर कित्याक मतां मारूंक जाय तांकां कित्याक दिवंक जाय मत आमी कित्याक दिवंक जाय तांकां जेन्ना आमचें कामूच जायना आनी आमी हांगा पडटात जमनीचेर आनी आमची सेफ्टी जी आसा ती हेतून आसा धोक्यान आसा। आतां जस्ट तुमी म्हटलें की 2 वर्सां जालीं की हो रिपेर जावंक ना ओके आनी एक तुमी अशें म्हटलें की हो आमी आतां रिपेर केला। आतां आमी रिपेर केला म्हणजे कितें कळोंक ना म्हाका तुमी तुमच्या तर्फे कित्याक रिपेर केलो म्हणजे कितें पळय कशें आसा तुमी कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेलो जेन्ना ना हांवें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली एक लिडर जेन्ना आसता मनीस एक लिडरशीप क्वॉलिटी आसता एक लिडर केन्नाय कोणाक दुसरो एकटो सोडिना केन्नाय तो ताका त्रास जाता ताका तो सोडचो ना तो ताका हात प्रतिसाद दितलो ताका सपोर्ट करतलो। तर म्हाका दिसलें की हे करूंक जाय आशिल्लें म्हणून हांवें जबाबदारी घेवन हें काम केलें
कितें आता कॉन्क्रीट केला काय कंप्लीट कॉन्क्रीट केला, कंप्लीट कॉन्क्रीट म्हणजे प्रशासन करिना म्हणून तुम्ही फुडें सरले. आम्ही फुडें. ओके. आणि आमकां ते करून तांकां सेफ्टी दिवची पडली. आणि तेजे उपरांत जे धूळ तेजे भितर जे अस्थमा जाता ते सगळे ओल्ड एज लोक रावता आमच्या हांगा. तेंचे बद्दल कोणी चिंतला केन्ना तरी चिंतला तेंचे कसले आमी हे दवरूंक जाय. आमचे जे ओल्ड एज आसा आमचे संस्कार कितें आसा शिकयल्ले ते संस्कार आमी कित्याक हे करलिना, फॉलो कित्याक करिना. आता म्हाका सांगा, आता तुम्ही जशें म्हटलें की हो चड व्हडलो पॅच नासलो, 60 ते 70 मीटर 70 मीटर आसलो. आसलो. ऑलमोस्ट तुमकां कितलो खर्च येयला हितून? 20,000 रुपया येयला. 20,000. हय. म्हणजे 20,000 तुमकां जर खर्च येयला, प्रशासना कडेन इतले ना कितें अशें ते जायना प्रश्न तेच करपाक? आसा कित्याक कंटिन्यूस टॅक्सीस जे आसा ते घेयत आसा. टॅक्सेशन आमी केन्नाच ना म्हणा. तुमी पळयलां आमचे गुड्स एंड सर्वीस टॅक्स जावं आमचे हेजे पार्किंग टॅक्स जावं आमचे नळाचे जावं लायटीचे जावं कंटिन्यूसली जे आमी जोडटा 50% तर टॅक्सानूच वयता. पूण टॅक्सान वचून आमचे जे लोक आसा तांकां कितें बेनिफीट आसा आयज जर तुमी पळोवंक जाल्यार कांयच ना. अंडरग्रावंड केले केबलींग आनी जे वीज येता तेजो बील तुमी फारीक करता, तेवूय चड. सो ते आमी बेर करता. हे सुद्दां टॅक्सीस आमी दिता पूण आमकां रोड मेळना अशें आसा. येस. कितें सांगूंक सोदता आतां ह्या सरकाराक तुमी? सरकाराक हांव हें करूंक सोदता की जागृत करूंक सोदता की आमचे जे म्हापशेकारांचे जे विशय आसा ते सिरियसली घेवचे आनी तांकां त्रास जावचे न्हू हाजी प्लॅनिंग करून काम करचें. प्लॅनिंग जाय. आनी थंय तुमी पळया, आतां तुमी वयताना हांगासून पळया रस्तो नात, ते सगळे आख्खी माती दोंगर भरलेले आसा. तुमकां दाखयता रोड. आनी कोण उलयता? मातसो फूल रोड दाखय आमकां. हे आतां जे हॉरिझॉन्टल आसा न्हू, हे केबल गेल्ले आसा तेंच्यांनी कडलेले केबल घालपाक, पूण ताका कवर करूंक नासले. तेवूय आमी कंप्लीट कवर केला ताका. क्रॉस रवेट वले आसा अशें. हे जे आसा हांगासून सुरवात जाता कंप्लीट थंय वयता वयर. हो फूल स्ट्रेस आता तुम्ही तुमच्या खर्चान रिपेअर केला तर. अख्खी माती हे जे हे केला न्हू पॅच, हे जे सकयल्यान माती येवन सगळे येवन थंय सगळे पडटाले कित्याक ते स्कीड जाता बायक घेवन. आनी अशें जावप म्हणजे डेंजरस काम. आपले जे स्लोप असल्या कारणान भुरगे घेवन स्कुलाचे आपले पेरंट्स जेन्ना वयता आनी स्लीप जालो आनी भुरग्याकूय मार लागलो आनी आवयक लागलो तर जातलें कितें? असली सेफ्टी आमी कशी दिवंक शकता? सो तेजे खातीर आमी हे जावचें न्हू म्हणून हे आख्खे आमी हे केला, तयार केला. प्लस आमी आतां ताका क्युरींग सुद्दां करतले. 15 दीस टोटल 15 दीस ताका क्युरींग करतले. तेजे उपरांत हे सगळे क्लिनूय करतले आमी आमच्या तर्फे. आपा तर्फे आमी कंप्लीट क्लिनूय करून दितले. हेजेर धूळ बी कांयच आसची ना. आमचे जे काम आसा ते वी बिलीव इन प्रिसिजन, एक्युरसी आनी परफेक्शन. ही गोश्टी जर आसा तर गव्हर्नन्स बरी जाता. तर ते हांव आयज रातचे 3:30 उठलो उदक मारपा खातीर. जेन्ना आमी फर्स्ट फेज केल्लो ताका उदक मारपा रातचे हांव भायर येवन हांगा उदक मारलें क्युरींग करपा खातीर. तेजे उपरांत मागीर फूल डे आमी काम केलां आनी सांजे 6:30 आमी काम सोंपयलां कंप्लीट. आता हो रस्तो कोणाक पडटा? PWD. हय PWD PWD पडटा. ते तर केन्नाच इन्स्पेक्शनाक येना, केन्नाच तेंचे जे आसा ते इंजिनियर येना. कळ्ळें न्हू? केन्नाच हांगा कोण येना इन्स्पेक्शनाक. एकदम फ्री चल्लेलें आसा सिस्टम. इवन ते आतां जे गटराचें काम करून दिलां, दोनी तर्फे गटर गेल्ले आसा, पूण ते गटराचे तुमी जर कामाची क्वॉलिटी पळयत जाल्यार इट इज नॉट सॅटिस्फॅक्टरी. तेजे उपरांत ताका क्युरींग सुद्दां जेन्ना तुमकां 15 दीस उदक मारचें पडटा ताका, ते क्युरींग सुद्दां दिवंक ना ताका. तो एकूच दीस ते घालून एकदां उदक मारलें आनी गेलें. तर तेजे उपरांत पावसान ते टिकतले कशे?
तो प्रेशर घेतलो कसो, उदकाचो जो फ्लो आसा तो सांबाळटलो कसो, बेर कसो करतलो? कितें सांगू सोदता? झाला कशें काम दिलें आतां हांवें कोणाक काम दिलें तुमी येवन पळोवंक जाय ते सारकें झालां काय ना, कितें काय ना, तुका दिलें तूं कर, कितें जाता तें कर आनी चल वच. आतां थंयसर खणला ते पळया सगळे दोंगर कहे थंयसर त्या आडेन ते कोणी पडटलो आतां, ते कोणाक काय पडोंक ना, दिले तो आपले पयशे घेतलो गेलो. पळोवंक जाय ती कोणी दिल्या तेणी येवन सारकें झालां काय ना कंप्लीट कितें आहा तें काय ना. आता खंयसून खंय कितलो म्हणजे पॅच कितलो आहा, कितलो एरिया आहा ही? 70 मीटर आसा. टोटल 70 मीटर तुम्ही तुमच्या खर्चान आता हे काम केल्लें आसा. अच्छा. आणि फुडें सुद्दां म्हाजो आव्हान आसा म्हापशेकारांक, तो तुमचो पूत जेन्ना तुमकां खंय अशें दिसता डेंजरस स्पॉट होल्स आसा, डेंजरस रिस्की सिट्युएशनान आसा, तुमी म्हाका डायरेक्टली कॉन्टॅक्ट करूं शकता. ह्या न्यूज लिंकाचेर म्हाजो नंबर आसतलो, तुमी डायरेक्ट कॉन्टॅक्ट करा आनी सांगा कितेंय तुमचे प्रॉब्लम आसा, रस्तो सारको ना कितें आनी तांकां इमिजिएट कितें कॅर दिवंक जाय, ओ बायक फसून पडटा कितें तशें आसा तर तुमी आमकां दाखोवन दिया. आमी आमच्या तर्फे जे आमची कॅपॅसिटी आसा ते आमी करून म्हापशेकारांक दितले. असो पॅच जाता आमकां कितलो? अशें तशें सेम तेच पद्दत. ही टोटल आतां 200 मीटर आसा. ओके. फुडें